नमस्कार. परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन तुमच्या समोर सध्या आलेलो असा. सध्या आम्ही परत एकदा पावलेले असतात त्याच जाग्यात जे काल अकोटतीच ज्या जागेचेर आम्ही असले कोरवोरी हांगासर जे वडाकडे म्हणटात त्या जाग्याचेर सध्या आम्ही आसा. आज परत एकदा अशें हांगासर जाल्लें आसा की 3 ते 3:30च्या सुमाराक जास्त प्रमाणात पुलिसांचो जो फोर्स आसा हो हांगा डिप्लॉय केल्लो आसा आणि कोणाकूच कळनासतना कोणाक सांगी नासतना हांगा जी सापेश्वर देवाची जी घुमटी आसली आनी जो सापेश्वर देवाची जी मूर्ती असली ती मूर्ती हांगासर तेंच्यांनी सध्या काडलेली आसा आणि खंय व्हरून दवरली हे कोणाकूच खबर ना. सध्या तुम्ही पळोवंक शकता जास्त प्रमाणात पुलिसांचो फोर्स हांगासर आसा. ज्या जाग्याचेर थेट म्हाज्या फाटल्यान आतां तुमकां दिसता ज्या जाग्याचेर देवस्थान असले ज्या जाग्याचेर घुमटी असले आणि ज्या जाग्याचेर सापेश्वर देवाची मूर्ती असली तो जागो जो आसा हो पूर्णपणे आता क्लियर केल्लो आसा आणि मूर्ती खंय व्हरून दवरल्या हेची कोणाकूच कल्पना ना. हांगासरले जे देवळाचे जे कमिटी वगैरे जे आसता जे भावीक हांगासर आसा आमच्या फुड्यान तेंचो आता प्रश्न हांगासर आसा की ती मूर्ती व्हरून खंय दवरल्या आनी कितें केला. काल खंय तरी थोडो वेळा खातीर तांकां रिलीज ठेवलेले की हय बाबा स्टॉप नोटीस येयला खंय तरी हे बंद जातले पूण अशें खंय जाल्यार दिसल्यार घेयना. तेंचें आश्वासन जें आसा हें खंय तरी आश्वासनूच उरलेलें आसा. तेंची आशा जी आसा आशाच अशी तशी उरलेली आसा. आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की आतां जी मूर्ती जी व्हरून जी ऑफिसर्स आसा जे पुलीस आसा तेंचे जी व्हरून दवरल्या ती खंय दवरल्या हेचे फुडें ते कितें पाऊल उखलतले तेंचे कितें फुडें स्टेप आसतलो कितेंय अपडेट आसा पळय ती आमी सगळी तेंच्या कडल्यान सद्या जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी परत जी सापेश्वर देवाची जी मूर्ती हांगासर आयलेली गेली आनी व्हरून दुसऱ्या जाग्यार दवरलेली आसा तो जागो जो आसा हो सद्या गुपीत आसा. कोणाकूच हेची कल्पना ना खंय व्हरून दवरल्या. जितली इन्फॉर्मेशन आमकां हेचे फुडें देवळा बद्दल सापेश्वर देवळा बद्दल व जे वडा बद्दल जी मेळत रावतली तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतली. आमकां कांयच खबर ना. आमी जशें पुजा केली तेमी काम सुरवात केलें मोडपाचें. आमकां भायर काडलो आमी हांगा उबी आहा. फक्त आमी लाचार कशें पळयतात. आगे कहाँ पे लेके आम्ही आता कोण त्यांचे मुनीस आसा पळय तांकां विचारपाचो प्रयत्न करतलो. खबर ना तेंच्यांनी गोंयात कित्याक ते मायग्रंट्स MH गाडी आसा MH गाडयेंतल्यान MH गाडी आसा बोलेरो जीप आणि तितून काडपी सगळे गाठी भायले मायग्रंट तेंच्यांनी ती काडल्या आनी खंय दवरले ते आमकां खबर ना.
तशें आतां आमी देवूळ आमचे मोडले आमचो कापरेश्वर देवा करून जो खंय दवरला तो आमकां खबर ना तसो आतां हे वडाचे झाडां काडपा खातीर आनी ट्रान्सलोकेट करपा खातीर देवूळ आनी देव आमचो गायब केलो रातचे चोरयां गायब केलो आतां हांगासर ब्राह्मण आसा तो ब्राह्मण आनी थंयसर तेजेर त्या झाडाचेर सोरोप आसा नाग आसा जेका आमी पुजतात आनी त्या वडाच्या झाडाक आमच्यो ज्यो बायलो आसात ते सुताच्या पुनवेक तेजी पुजा करतात घोवाक आमचो पुढचो बरो वर्साची राखण करता आनी ते वडाचें झाड 200 वर्साचें आनी त्या ब्राह्मणा सकट त्या सोरपाचें घर आयज ते नश्ट करता जशें कापरेश्वर देवाचें घर नश्ट केला तशें आतां ब्राह्मणाचें घर ते आतां हात घालता पळय आतां काम सुरू केलां तेजी पाळां कितल्या पर्यंत गेल्या आनी ते आतां कशें काडटले आनी ट्रान्सलोकेट कशें करतले आतां हेका हायकोर्टाची ऑर्डर आसा म्हणटा ते की ट्रान्सलोकेट करपाक पण थंयसर तो डॉक्टर ट्री म्हणटा जो कन्सल्टंट आसूंक जाय तेंचो तो हांगासर ना हांगा फॉरेस्ट मिनिस्टर ना हांगा फॉरेस्टाचो मनीस ना फक्त हे कॉन्ट्रॅक्टर आसा वो इल्लिगली ते झाड काडपाचो प्रयत्न करता हांव पळय दनपारां येयल्लो दनपारसून आतां सकाळ जाली आमी बऱ्या भशेन देवाची पुजा केली लास्ट तेजी पुजा कार्तिक म्हणटा तेज्या चेड्यान केली व्यवस्थीत केली पुजा व्यवस्थीत जाली ते अचानक येयले पुलीस सगळे आनी अचानक मोडूंक लागले गबा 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 कांयचे आमकां दितात त्या म्हळ्यार आमकां ऑर्डर आसा आमकां मोडचें पडटलें आतां आमी कितें करूंक शकता आनी कोण चड उलयता ताका काडटा आनी भितर उडयता काडटा भितर आतां पळय हांव कोणाक लागून हांगा येवंक ना म्हणून प्रेसाक लागून ना म्हणून खंयच्या स्टुडंटाक लागून ना म्हणून ह्या लोकांक लागून येना हांव येयल्लो कापरेश्वर देवाक लागून हो देव आमचो काडटा सनातन धर्म वाचवा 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 हा तीर्थ नांव येतात तुमी आनी आज असले तुमी कृत्य करतात हांगच्यान तुमी तत्व काडून खंय व्हरून दवरले आतां आमकां कशें कळटलें काळखान की खंय व्हरून दवरले आसतले हे तत्वाक तुमी जर मान आनी सम्मानच दिवंक ना जाल्यार कसलें उरला सनातन धर्म आतां वडाचें झाड ते उंचयतात थंय ब्राह्मण आसा त्या ब्राह्मणांक ते आतां खंय व्हरतले घरा व्हरतले काय आनीक खंय व्हरतले हांव नको कित्याक ते व्हरून थंय आनीक खंय लावपाचें तेमी कितें ठरयलां जाल्यार कितल्यांक सुरवात केली सगळे हे आतां सारके 3:30 सुमार आमी जशी पुजा आमची संपन्न जाली जशी आमी पुजा पळयलां आमच्या देवस्थानाचेर हात घातला आमच्या हिंदू देवस्थानाचेर थोडो बोध घेवपाक जाय आनी आतां हुशार जावपाक जाय आनी कितें ते सरकाराक विचारपाक जाय प्रमोद सावंताक विचारपाक आनी सगळे मंत्रिमंडळाकूय विचारपाक जाय हेच आमचें कितें ना म्हणल्यार आज आतां ह्या फातोडेर आख्ख्या गोंयकारांक आख्ख्या गोंयकारांक आमचे कडेन एकच कितें मागणी आसा आनी कांय ना आतां पळय आज सकाळी आमी तो 3:30 व्हरून खंय दवरला आसतली खंय तेजी स्थापना केली आसतली खंयचो भट हाडलो आसतलो का ती व्हरून आनी दवरलेली आसतली पळोवची पडटली जी ती मूर्ती देवाची पाशणां ती खंडीत केला की ना ती पळोवची पडटली आतां ह्या घाटी मामा सगळ्यांनी उचलला गाडयेन घातला आनी व्हेला आतां जशें लोकांक उखलून व्हरतात तशें त्या देवाक उखलून व्हेला आज वडा कडेन उडोवंक ना आज वडा कडेन आतां थंय कितें म्हणटाले हांव नको आतां सगळे बसकार हे कंडक्टर कितें म्हणटाले हांव नको वडा कडेन आतां उडोवंक ना तर तुमी पळया हांव इतलेंच सांगूंक सोदता की सनातन धर्म खतरे में है हिंदू धर्म खतरे में उजळलेली तुळस जी उजळलेली तुळस देवाची ही उजळलेली तुळस ते उंचायन काडटा तुळशी कितलो मान आहा आनी कितलो रेस्पेद आहा तो तांकां खबर ना हय कशी तुळस उंचून काडला त्या तुळशीक आमी देवी मानतात त्या तुळशी सर्वात ती पवित्र तुळस आमची ती कितें आनी ह्या पवित्र तुळशीक हे पळय हे गाडी मामा हे गाडी मामा उखलून काडटात ते राती सोरो पिलो म्हण कळना आनी ते मासय खाले म्हण कळना ते उखलून तुळशी काडूंक जाय हे कितें हे देवाक फाशीक लायलात पळयात देवाक फाशीक लायलात फाशी दिलात देवाक सनातन धर्म बचाव सनातन धर्म बचाव
हो सनातन धर्म हा इतलें सांगू शकता आणि काय ना सनातन धर्म सध्या हांगासर तुम्ही पळोवंक शकता ज्या जाग्याचेर खापरेश्वर देवाची मूर्ती दवरल्या त्या जाग्याचेर पुलीस बंदोबस्त दवरलेलो आसा. कशा तरेन LPSI आसा, PSI आसा, पुलिसांचो बाकी स्टाफ सगळो हांगासर डिप्लॉय केल्लो आसा. आता फुडें व्हरोन आमी तुमकां दाखयता ज्या जाग्याचेर जी मूर्ती दवरल्या व बाकीचे जे देवाच्यो मुर्त्यो ज्यो आसात त्यो तेंच्यांनी त्या जाग्या वयल्यान हाडून आता रितसर व्यवस्थीत आनी सुखरूप प्रमाणे ते दवरता हांगासर. देव बोडगे देव खापरेश्वर हेचे दर्शन आमी तुमकां दिता. इतले भाविक जे काल एग्रेसिव्ह जाल्ले त्यांची मनां जी दुखलेली तो देव खापरेश्वर त्याचे दर्शन आमी तुमकां दिता. आता भायल्यान आमकां खंयच अशें दिसना कितें डॅमेज जालें अशें दाखोवंक शकता. अशें दिसून आतां आख्खे जे ट्रेडिशनली ताका हाडून ना दवरले. काल तसे सीएमान एक स्टेटमेंट केल्लो की रितसर व्यवस्थित जागो पळोवन घुमटी बांदतले, देवूळ बांदतले आणि मूर्ती जी आसा ही परत पयले भाशेन स्थापीत जातली. फुडें जितली अपडेट आमकां मेळटली की खंय तो जागो स्पेसिफीक तांकां मेळटलो, कशा तरेन देवूळ बांदले वयतले, कशा तरेन घुमटी बांदली वयतली आनी देव खापरेश्वर थंय परत एकदा स्थापीत जातलो. हे फुडें जी कितें अपडेट आमकां मेळटली ती अपडेट आमी तुमच्या समोर घेवन येत रावतले. पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे, परवरच्यान.